लेडी कॉन्स्टेबल आली त्याच्यात माझ्या आंगार हात घातलो, एकट्यान माझ्या फोन घेवपाक ट्राय केले आणि एकट्यान माझ्या केसांक हात घातलो आणि कपड्यांक हात घातलो आणि म्हाका तू पुलीस स्टेशनार तुका दाखयता कितें ते आमकां शिकयताय तुका म्हणून आमी तेंच्या हेल्पा खातीर फोन करता आनी तेंच्यांनी आमच्या आंगार हात घालता आनी थंयसर लोक कितें चिंतता आसतले म्हाज्या बद्दल आतां ते चिंतता आसतले की हे कितें तरी वायट केलां म्हणून हेका ओडून व्हरतात. सामकी आसा केसांक हात घातलो मागीर कपड्यांक हात घातलो तेंच्यांनी. बायलांच्या सेवेक लागून खास उपलब्ध केल्ले पिंक फोर्स बायलांकच घातक जावपाक लागला काय कितें असो प्रस्न म्हापसा सावन मुखार आयला. म्हापसा मतदार येरादारी संबंधित वादात पिंक फोर्साच्या 2 पुलीस कर्मचाऱ्यांनी आपल्याचेर हल्लो केल्ल्याचो आरोप एके बायलेन केला. कागाळदाराच्या म्हणण्याप्रमाण मोबायल फोनाचे बिल फारीक करपाक ती त्या वाठारात गेल्ली तेन्ना तिका व्हड प्रमाणात येरादारीची कोयंडी जाली. तिणे पुलिसांकडेन संपर्क साधून येरादारी विभागाकडेन मजत मागली. पिंक फोर्साचे कर्मचारी घडणुकेच्या थळार आयले पूण कसलीच कारवाई करिनासतना ते भायर सरले खंय. उपरांत जेन्ना तिणे तांचे कडेन संपर्क साधून कारवाईची चौकशी केली तेन्ना दोगूय कर्मचारी परतून आयले आनी तिचेर हल्लो केलो असो आरोप तिणे केला. ही घडणूक लागसरच्या सीसीटीव्ही कॅमेरेत कैद जाल्या जाका लागून ह्या प्रकरणात महत्वाचे पुरावे मेळूं येतात. ह्या प्रकरणाची दखल घेऊन कारवाई जातली काय ना हे मात वेळच सांगतलो. आयज हांव मतदार म्हापसा म्हाजे कितें कामा खातीर गेल्ले तसो खूब गाडयो रस्त्यार पार्क आसल्यो आनी आमकां खूब ब्लॉक जाताले, ट्रॅफिक मूव जायनासलो म्हणून हांवें ट्रॅफिक पुलिसेन फोन केलो आनी तांकां सांगलें की अशें अशें जाता म्हणून. तेंच्यांनी सांगलें आमी आमचे हे डिस्पॅच करता आमच्या लोकांक ती येवन थंयसर ते ब्लॉक काडटली म्हणून तेंच्यांनी मागीर एक 10-15 मिनटांनी तेंची एक पिंक फोर्स येयली गाडी. तेंच्यांनी थंयसर हें केलें, गाडी थांबोवंक ना, फकत आपल्या फोनार हांसत हांसत वचा आसली. हांवें तांकां कॉल बॅक केलें तुमी म्हटलें नंबर नोट करूंक ना जावं काय करूंक ना, कशें ब्लॉक वयतले ते म्हळें हें तशेंच आसता सदांच आसता तेका काय प्रॉब्लम ना. हांवें म्हटलें तुमी प्लीज परती येयात आनी म्हाका सांगात एक्झॅक्टली कशें कितें सॉल्व जातलें हें मॅटर. ती परत येयली आनी तुजे कडेन व्हिडिओ आहा हाडलें ना, प्रूव करपाक व्हिडिओ हाडलें ना, जाय जाल्यार हांव व्हिडिओ काडटा म्हणून हांवें म्हाका वसत फोन काडलो. तेन दोगांनी दोनूय लेडी कॉन्स्टेबल आली त्याच्यात माझ्या आंगार हात घातलो, एकट्यान माझ्या फोन घेवपाक ट्राय केले आनी एकट्यान माझ्या केसांक हात घातलो आनी कपड्यांक हात घातलो आनी म्हाका गाडी वाटेन ओडूंक लागली आनी म्हाका तूं पुलीस स्टेशनार तुका दाखयता कितें ते आमकां शिकयताय तुका म्हणून. आनी मागीर जेन्ना हांवें म्हटलें हांव येयना आनी खूब लोक जमा जावंक लागले तेन्ना म्हाका थंय सोडले आनी ती गेली आनी ते लागींच्या शॉपार वचून ते सीसीटीव्ही फुटेज हें केला ती आतां म्हाका व्हरोन पियाक दाखोवंक जाय. पूण हेचे तेंच्यांनी आंगार हात घातला म्हणजे आमी तेंच्या हेल्पा खातीर फोन करता आनी तेंच्यांनी आमच्या आंगार हात घालता आनी इट्स व्हेरी स्कॅरी की आयज हांव एकटें आसलें थंयसर लोक कितें चिंतता आसतले म्हाज्या बद्दल आतां ते चिंतता आसतले की हे कितें तरी वायट केलां म्हणून हेका ओडून व्हरतात. म्हाजे फॅमिली मेंबर्स जावं म्हाजे नेबर्स पळय तितकी कितें चिंततली. म्हाका सांग कित्याक तुका पयलीं तेंच्यांनी हें केलें, तुवें तांकां कितें म्हटलें बी तशें कितें आसा? हांवें तांकां काय म्हणूंक ना, हांवें फकत इतकेंच म्हटलें हांव व्हिडिओ काडटा थंयसर गाडयो लायल्यात न्हू जर तर ते नॉर्मल तेंच्यांनी कितें तेंच्यांनी ती थंय नेमको इश्यू कितें म्हटल्यार पिंक फोर्स तूं थंय आपोवपाचें कारण कितें सांग? हांवें पिंक फोर्साक फोन करूंक नासलो, हांवें इमर्जन्सीन फोन केल्लो ट्रॅफिक हेजो फोन नंबर हें करून सर्च करून हांवें तांकां कॉल केलो. ते म्हणाले की आमी डिस्पॅच करता थंय येवन ते थंयसरल्या गाडयांचे हें करतले तसं ट्रॅफिक पुलीस नागा म्हणाले. हांवें ना तर आमी डिस्पॅच करता म्हणाले. तेंच्यांनी म्हाका सांगूंक ना ते पिंक फोर्साक धाडटले काय कोणाक धाडटले ते. तूं ट्रॅफिक म्हणजे ट्रॅफिक एक्झॅक्ट खंय जाल्लें सारकें? मतदार एजे सुपर मार्केटा कडेन आनी ते एसात बिल्डिंगे रजिस्ट्रेशन ऑफिस आसा त्या बिल्डिंगे वयता त्या रस्त्यार ते खणला थंयसर सगळो ट्रॅफिक म्हटल्यार मोर ऑर लेस 50 कार्स 4 व्हिलर्स वर पार्क ऑन द वे सामके रस्त्यार आनी 2 व्हिलर्स सुद्दां पास जावपाक हें जायनासलें, जागो नासलो. आनी जेन्ना हे पिंक फोर्स येयले तांकां आनी विचारलें तुमी प्रोसिजर कित्याक करतले आतां? ती म्हळें आमी तेंचे फोटो काडटली आनी सेंड करतली हेका ट्रॅफिकाक. हांवें ओके हांव थंय रावन तांकां वाट पळयतालें, तेंच्यांनी म्हाका थंय राव म्हणालें. हांव वाट पळयतालें, ती येयली पिंक फोर्स गाडयेन ती दोगां एकटी फोनार हांसा आसली आनी दुसरी फुडें उलयली आसा तेंच्यांनी फोटो काडूंक ना न्हू म्हणून काय नंबर नोट करूंक ना ती गेली. ती वयतकूच ती फुडें फ्रूट स्टॉल तेंच्यांनी पयलीं तुका सांगलें की आमी फोटो काडटा म्हणून फोटो काडीत वयता आमी तांकां हें करतली म्हणून नोट करतली म्हणून. हांवें तांकां फोन करीत जाल्यार तुमी हांसत वयतात, तुमी खेळत वयतात, तुमी एकूय नंबर नोट करूंक ना. इफ इट इज की तुमी नोट केल्या की म्हाका प्लीज सांगात खंयचो एक नंबर सांगात तुमी नोट केलो तुमकां आसत
तर ती टर्न घेवन येली आनी मागीर म्हाजे कडेन मातशी एग्रेसिवली उलोवंक लागली म्हणून हांवें तांकां सांगलें हांव व्हिडिओ काडटा तर म्हणून तर तेणी म्हाजो फोन घेवंक लागले हांवें तुमकां म्हटलें रायट ना म्हाज्या फोनाक जो म्हाका हात लावपाक कित्याक हांवें कहलो क्रायम ब्रेक म्हणजे हांवें कहलो क्रायम करूंक ना लॉ ब्रेक करूंक ना तर ती तुका कितें दाखयता तूं पुलीस स्टेशन यो आनी म्हाका ओडून कारीन घालूंक लागली आनी मागीर खूब लोक जमा जाले कितें जालें करना फुडें मागीर म्हाका सोय सोडली आनी ती कार स्टार्टून गेली मग त्यांच्यानी तुझे हात उखललो म्हणतात हय ते सीसीटीव्ही सामके आसा केसांक हात घातलो मागीर कपड्यांक हात घातलो तेंच्यांनी 2 फिमेल्स आसले आनी एक मेल आसलो ड्रायव्ह करतालो मेल आनी दोगां फिमेल्स ती म्हाज्या आंगार हात घातलेली ती त्यांची कितें नांवां बीन तूं नोट केला नांवां नोट करूंक ना पूण तेंची व्हेकल नंबर 1391 आसलो एक फोटो काडलेलो हांवें तेंच्या गाडयेचो गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.